बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वस्पोत तुमचे सवय आसूं मोगाच्या भावा भयणांनो हे पवित्र रितीन फावो ती पोरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो उगडास करून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया आनी सगळीं बराबर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तो अनुसारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान वो म्हजो अपराध वो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत बागो सोरान सांकवार मारये सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वरा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेरात देव आमची काकलूत करूं आमची पातकां भोगसूं आनी आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकलूत कर क्रिस्ता काकलूत कर सोम्या काकलूत कर थोडो वेळ ओगीच रावन आमचे खासगी ते बापा मुखार दवरुया प्रार्थुया काकलुसार बापा पातकाचे वायट आमी सोडूंक आनी तेच वाटेन दोयेन तूं आमकां चलय आनी हे पोरी आमचे कुडीक दोमावून खऱ्या प्राचिताचें मन आनी काळजाची भोगतीन आमकां सांबाळ ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें आनी पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक Izayasz prowadzicia pustakowielem wacop. Sorwis poroshe munta. Tambo nastana bob mar. Turture sarko tuzotalo aikungdi. Moje pojek aple guniał koloi. Jakobacia goraniang aplim patkan olkungdi. Apun soddans kaidean solpi ani devaci somurt sambalpi porza zalepuri. दिसान दीस म्हजे फाटल्यान यात म्हजी चाल ओळखून सोदतात म्हजे लागीं नितीचे कायदे मागतात देवा लागीं आयलोलो पळोवंक ओतरेकतात अशें म्हणटात तूं आमचो उपास पळोवचो नाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उपास करचो तूं परवा करिनाय जाल्यार कित्याक म्हूण आमी उणेंपण भोगचें पळयात तुमी उपास करतात तेन्ना तुमचीच खोशी तुमी पाळटात आनी सगळ्या तुमच्या रिणकारांक तुमी पिडापीड दितात उपास करतात त्याच बरोबर तुमी जोगणी आनी उजोत करतात आनी दोया नासतना दुर्बलांचेर तुमी मुठी मारतात आज पर्यंत तुमी केला तसलो उपास करून तुमच्या प्रार्थनांचो ताळो कोदींच वयर स्वर्गार पावचो ना मनशाक दिसभर दूख दिवन मानी भाशेन तोकली बागोवन गोणाचेर आनी गोबराचेर आड पडून असलो उपास म्हाका आवडटा जायत असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकात म्हाका आवडटा तो उपास वेगळो ओनितीच्यो सांखळी मोडात आनी सोसून नजो तो बार पेल्यावेलो काडून उडयात दुमाळो सोंसतल्यांक मेकळीं करून सोदात आनी तांच्या खांदा वयलें झूम मोडात बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासलोल्यांक बिराड दियात विंगड्या मनशांक पांघरूंक दियात आनी तुमच्याच मासा रोगताच्यांक सांडूं नाकात तेन्ना फांट्या पोरी तुमचो उजवाड पडजोळटलो आनी तुमचे गाय रोखडेच पेकतले तुमच्या फुड्यांत तुमचें प्रामाणीकपण वेतोलें आनी तुमचे फाटल्यान सर्वेस्पराची मोहिमा
तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वस्पोर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचे शीन हांगाच आसां. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब जावंक दी. खावतें जाल्यार काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. म्हणया, खावतें जाल्यार काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. काकलुचारा देवा, काकूत करून दाखय. बोव कोणवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खोत धुवन म्हाका नितोळ तूं कर. रेबंतलो काड म्हाका, निर्मूळ करून दवर. जबाब, खावतें जाल्यार काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. निर्मूळ काळीज रचून घाल तूं अर्द्यान म्हज्या. थीर म्हूण घडोवन देवा, परतून तूं दी म्हाका. तुजे कडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्र आत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब, खावतें जाल्यार काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. तुजे सोडवणीचो म्हाका संतोश भोगूंक. उदार मनान म्हाका तूं थीर करून सांबाळ. पाप्यांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशीं पातकी परतून येतले सायबा. जबाब, खावतें जाल्यार काळजाक केन्नाच तूं पाट करचो नाय. उद्गार, तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोडात आनी वायट सोदात आनी वायट सोडात आनी सर्वेस्पोर तुमचें सवें आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. मातेवका परमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जुवावाचे शीस जेजू सरशे आयले आनी तांणी म्हळें, आमी आनी फारिजियो उपास करता, पूण तुजे शीस उपास करिनात ते कशे? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सोरशिलो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोगाच्या भावा भयणांनो, आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता जुवांव जेजू सरशी येवन जेजूक उपासा विशीं प्रश्न करता. उपासाची शिकोवण कितें ती तो जाणो जावंक सोदता. मोगाच्या भावा भयणांनो, आमी आदल्या कोराराचेर नदर मारली जाल्यार आदल्या कोरारान वर्साक एक पावटी उपास करूंक जाय आसलो. आनी हो दीस म्हळ्यार द डे ऑफ अटोनमेंट, फारीकपणाच्या दिसा. आनी हो उपास जावन आसलो पातकाची दूख धरून, सॉरो फॉर सीन. आनी तो दीस तुवें मागण्यांत सारूंक जाय आसलो. न्हयच उपास, पूण दीसभर मागणेंय करूंक जाय आसलें. पूण जेजूच्या काळार जे फारिजेव आसले ते सुमानाक 2 पावटी उपास करताले, सोमाराचे आनी ब्रेस्ताराचे. आनी तांचें मन जावन आसलेलें उपास करूंक एज अ एक्ट ऑफ रिलिजियस पायटी, एक धर्मीक परंपरा, एक धर्मीक चाल कशी. आनी ह्या उपासा विशीं ते इतले हुस्को धरताले की तांकां लोकांक गमोवंक जाय आसलें की आमी आयज उपास केला. देखून गोबराच्या बुधवारा आमी शुभ वर्तमानान जेजूची उतरां आमी आयकल्यान जेजू म्हणटा, लांब तोंडां घेवन उपासा दिसा रावनाकात, माथ्याक तेल घालात, खुशाल जायात. कित्याक फारिजियो उपास करताले ते एक चाल कशी परंपरीक आनी सगल्यांक गमोवचे खातीर. जुवांव बावतिस्त आयलो तोवूय उपास करूंक लागलो, ताचे शिसूय उपास करूंक लागले. पूण ताचें मन कसलें उपास करपाचें?
ताचें मन रिपेंटन्स ऑफ सीन, मेतानोया, मन बदलपाचे खातीर. कित्याक पासत मन बदलूंक? सोरवंडाराक वाट तयार करूंक, इन प्रिपेरेशन फॉर द कमिंग ऑफ द मिसाया. देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, पवित्र पुस्तकान उपासाचे वेगवेगळे अर्थ आमकां दिसता. सॉरो फॉर सीन पयलें पळयता आमी, रिपेंटन्स फॉर सीन, दोन डिफरंट वस्तू. सॉरो फॉर सीन म्हळ्यार पातकाची दूख धरप, रिपेंटन्स म्हळ्यार मन बदलप. आनी देखून असले दोनूय समज पवित्र पुस्तक आमकां दिता. आनी देखून जेन्ना जुवांव जेजूक म्हणटा, तुजे शीस कित्याक उपास करिनात, जेजू ताका सांगूंक सोदता कितें? तूं उपास करतालोय मिसायासाच्या येण्या पासत. आतां मिसायास आयलो, आतां आनीक कित्याक उपास करताय? जेन्ना मिसायास तुमचे सोरशिलो वेतलो तेन्ना उपास कर. देखून जेजू न्हवऱ्याचें उलोवन जुवांवांक तेंच सांगूंक सोदता, तूं मिसायासाक रावतालोय, मिसायास आयलो, आतां आनीक उपास नाका. पूण ताका काडून व्हरचो वेळ पावलो म्हणटच उपास कर. आनी देखून मोगाचे भावा भयणांनो, आयज दर एकल्यान आमी आमकां विचारूंक जाय, हांव कित्याक उपास करता? आमी खरो म्हळ्यार उपास कित्याक करूंक जाय? जेजूच्या दुसऱ्या येण्याक तयार जावंक. कित्याक जेजू म्हणटा, न्हवऱ्याक काडून व्हरतच आमी उपास करूंक जाय. आतां आमी उपास करता जेजूच्या दुसऱ्या येण्या पासत. आतां आमी उपास करता मन बदलपाचे पासत. पूण खरेपणी आमच्या उपासाक पयल्यार मन बदलप आमकां दिसता. चडशे आमचे उपास फारिजेवां भाशेन, परंपरीक चाल. कोरेज मेयलें, उपास केलो. वर्साच्या वर्सा 40 दिसांक कोण सोरो सोडटा, वर्साच्या वर्सा 40 दिसांक कोण सिगरेट सोडटा. ती एक परंपरीक चाल, वर्साच्या वर्सा तें करप. पूण जुवांव आमकां उपासा विशीं शिकवण दिता आसतना म्हणटा, रिपेंटन्स, मेटोनोया, मन बदलप. म्हणजे ते वाटेक आनीक परत वचप ना. तर खरो तर तुजो उपास जाल्यार तो सदांकाळ उरूंक जाय. तो बेश्टो 40 दिसांचो न्हू. 40 दिसांचो तर तूं करताय, ती एक परंपरीक चाल. तूं फारिजेव जालोय. 40 दीस केले, लोकांक दाखयलें हांवें उपास केला म्हूण, मागीर हांव परत म्हजें सादें जिवीत जिवंक लागलो. पूण जेजूक असले उपास नाका. देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, आयज आमी आमकां विचारूंक जाय, म्हजो उपास कसलो? वर्साच्या वर्सा बेश्टी एक चाल, ती कोरेंज येयलो, उपास केलो, कोरेंज काबार जालें, हांव म्हजें जिवीत परत तशेंच जालें. ते पोर्दुवारान सांपडलेले वस्तोरेचें जिवीत पळोवया. तिचें जिवीत मेतानोया, रिपेंटन्स, आख्खें जिवीतूच बदललें. ते वाटेक आनीक ती परत वचूंक ना. आमी हे भाशेन जावंक जाय. जो उपास हांव करतां कोरेजमाच्या दिसांनी, तो सदांकाळ म्हज्या जिवितान उरूंक जाय. नाजाल्यार एक परंपरीक चाल जातली, आमी फारिजेवूच जातले. देखून मोगाच्या भावा भयणांनो, उपासाचो खरो अर्थ आमी शिकची गरज आसा. आनी शिकून तो आमी वेव्हारान घालची गरज आसा. तर अदीक आनी अदीक असलें मन आमकां दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी मागुया. म्हज्या भावा भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पृथ्वीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तांतलें बलिदान आपल्या आपणाक आनी मोहिमेक आमचे नाकी पवित्र सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन. देवा आमच्या मोगाळ बापा, प्राचीत काळाचे दोमावणेची
आमची ही बोली तुका भेटयता. तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानता तसलीं कर आनी आमच्यो वायट वंडावण्यो दोमावूंक आमकां अदीक सुडसुडीत कर. हे आमी मागणें करता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर कार्य आनी सोर थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आमचे कुडीक आमी दोमावणी दितना ओगुणाचें तूं बोल मोडटाय. आमचें मन उंच उबारताय, वेगवेगळे शेगून वाडयताय आनी क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सासणाचें इनाम आमकां दिताय. त्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटा. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान. सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचें नांवी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या सवयत आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोस मारूंक सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसळें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. पयलो जबाब दिवन भावार्थाचो गूट परगटुया. सोम्या जेजू, तुजें मरण आमी समरुमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता. तुज्या येण्याक आमी ओतरेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडण्याची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया, देवाचे माये सांगाती, तिचो पती भाग्यवन जुसे सांगाती, भाग्यवन दोन दुतां आनी सोर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सुरवंडराच्या अन्या मनान धरून ताणें शिकयलेले प्रार्थन धीर घेवन आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें रायज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवाचो गिरायज आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां चालीन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सुर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय.
राजवटी पदवी आणि महिमा तुझी शासनाच्या शासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुझ्या दोन रुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचे न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं सिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजवट चलयता शासनाच्या शासनाक. सोम्याची शांती सोरंकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दियात. वचन आसा जेजू आमचो सुरवंडार. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. तुमचे भितर म्हाका फावूं न्हय तुमच्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. तुका दुखानी सोता कारसान सुस्कारून रावता. तुका चाकून भूक चोडटा. तुका पिवन तान वाडटा. दुसरी आशा ना जाता. पोकोर तूं जेजू मोगा. प्रार्थया. कोणवाड्या बापा ह्या पवित्र गुटान तुवें आमकां वांटो दिलोय. ह्या काळार आमच्या पिडे सोत्म्यांक तूं काकळूक दिताय तें वखद सुफळायेन घेवंक आमची मनां अदीक आयतीं कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. छोटाचें गीत R39 पेज 196. तुझ्या हातांत म्हजो हात जेजू घालता हांव. तुका देखून विस्वासान